वक्रतुंड महाकाय सूर्यकोटि समप्रभ निर्विघ्नं कुरु मे देवो शुभकार्येषु सर्वदा शुभं करोति कल्याणं आरोग्यं धनसम्पदा शत्रुबुद्धिविनाशाय दीपज्योतिर्नमोस्तुते गृहदीपं ब्रह्मज्योतिषा प्रभुरारोग्यारु आरोग्यं धनसम्पदा दीपदेवता ज्योत्मा सर्वोपचार पुष्पं समर्पयामि नमस्करोमि. हार घालते का नाल फोडतो नाल पुढे घरात वर पहिलं नाल नाल दोवर पहिलं पुढे घरात आणि मागे दुसरं नाल फोड आता पुढे दुसरा
आज श्री दयानंद गोमंतक मराठी शिक्षण परिषदेच्या श्री दयानंद आर्य हायस्कूल या स्कुलाचे जे रिटेनिंग वॉल जे आमचे आदरणीय MLA यंग MLA आमचे विरेशबाब बोरकार हाच्या सहकार्यान ही WRDच्या डिपार्टमेंटा मार्फत ही हांगा रिटेनिंग वॉल आमकां सँक्शन जाल्ली आसा. तेजें आज भुमिपूजन जाल्लें आसा. अरावंड 43 लॅक्साचें कितें तरी कोटेशन आसा आनी हे करपा खातीर आमचे जे WRDचे इंजिनियर आसा चीफ इंजिनियर बदानी साहेब तशेंच तेजे सगळे सहकारी हांच्यांनी खुबशें सहकार्य हे पास करपाक लागून दिल्लें आसा. आतां ह्या फंक्शनाक आमचे बरोबर उपस्थित आसात आमचे लाडके आमदार श्री विरेश बोरकार, सेंट लॉरेन्स झेडपीचे MLA श्री बापू मडकयकर, स्कुलाचे हेडमास्टर श्री माधव खारवी, आमचे स्कुलाचे ट्रेजरर आनी मॅनेजर श्री विनोद कामत, वायस प्रेसिडेंट वेंकटेश नायक, मेंबर विलास नायक, कालिदास कुट्टीकर, प्रेमानंद शिरोडकर, रामचंद्र नायक, सगळे स्टाफ मेंबर्स, कॉन्ट्रॅक्टर साहिल आणि उपस्थित PTAचे अध्यक्ष आणि मेंबर्स. आज खूब आनंद जाता की खूब दीस जाले हे रिटेनिंग वॉल उरयल्ले. खुबश्यो गव्हर्मेंटाच्यो हे फॉर्मेलिटी खूब आसता, फायनान्स हे ते सगळे खूब ते सगळे आमचे MLAन फुडें करून सगळें केल्लें आसा फॉलोअप करून. आनी आमच्या फुडलो एक आमचो एक हें आसतलो हे रिटेनिंग वॉल जाल्या नंतर ताणें आमकां प्रॉमीस केल्लें आसा आमदारान की आमकां रोड करुया, टच रोड, कित्याक ते आमी दुसऱ्याच्या प्रॉपर्टींतल्यान हांगा भितर सरतात ते ताणें प्रॉमीस केल्लें आसा. आनी हें पयलीं जातकीर म्हणपाक ते मागीर करुया अशें एश्युरन्स दिल्लें आसा आमकां. हांव मागता आमचे कॉन्ट्रॅक्टर बाब साहिल ताणें बरे तरेन काम करचें. आमचे मॅनेजमेंटाचे स्कुलाचें सहकार्य तुमकां सदींच आसतलें, थंय भिवूं नाका तुमी, बरे भशेन काम करात आनी जाता तितलें बेगीन हें काम करुया जेणे करून आमकां फुडलें जें MLAचें कितें काम आसा तें करूंक आमकां मेळटलें. हांगा सगळे हांगा उपस्थित आसात, तांकां ह्या फंक्शनाक उपस्थित रावले हाका लागून तांकां धन्यवाद दिता. आनी आमदारान फुडें सरून हो आमकां प्रोजेक्ट दिल्या बद्दल मॅनेजमेंट आनी स्कुलाच्या वतीन तांचे उपकार आठयता आनी तांकां अशेंच तांची जी कामां आसा डेवलपमेंट करपा खातीर सांतांद्री कॉन्स्टिट्युएन्सी अशेंच ताणें सुरू दवरचें. आमचें सदींच तांकां सहकार्य आसतलें. आनी इतलें सांगून म्हाजे 2 शब्द सोंपयता. धन्यवाद. आमचे दयानंद आर्य हायस्कूल जवळ जवळ 50 वर्सां जायत आयली हें स्थापन केल्यार. हांगा आमचे खुबशीं कामां आमच्या जिल्ला परिशदेन केल्या. आमचो MLA बाब बोरकार आनी आमकां बेंच बी दिल्या आनीकूय ताणें स्कुलाक जाता तितलो हेल्प करपाचो प्रयत्न करता आमच्या वांगडा. आनी तो करतलो हाजे बद्दल म्हाका दुबाव ना. आतां बाब शेतकान सावंतान सांगलें त्या कोतान आमचो स्कूल रिजल्ट 100% येता. आमी उरलेल्या स्कुला भशेन भुरग्यांक बी फेल करना, नवेक सगळ्या भुरग्यांक आमी पास करता आनी तरी आसतना 100% रिजल्ट हाडटा. आनी ते सगळे श्रेय वता मॅनेजमेंटाक आनी पॅरंट टिचर असोसिएशन आनी सगळे स्कुलाक. हांवें चड टायम घेना. रिटेनिंग वॉल आज हांगा सुरवात जाता, भुमिपूजन केलां. आनीकूय कितें कामां आसत जाल्यार आमी जिल्ला आनी MLA कडच्यान करून घेवया. तांकां सगळ्यांक हांव चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा आनी कॉन्ट्रॅक्टराक आनी इंजिनियराकूय रिक्वेस्ट करता की बऱ्यांतलें बरें काम करचें म्हणून. सगळे उपस्थित आमच्या वांगडा आयज मॅनेजमेंटाचे जनरल सेक्रेटरी शशिकांत सावंत आसा. आमच्या वांगडा आमचे ट्रेजरर विनोद कामत जे आदले सरपंच आनी पंच सदस्य आसा. तशेंच आमचे ZP सदस्य डाकू मडकयकर जे ह्या सेंट लॉरेन्स भागाचे ZP सदस्य. तशेंच आमचे भाऊ तशें बाकीचे सगळे कमिटी मेंबर, आमचे प्रिंसिपल जे हेडमास्टर महादेव खारवी, आमची PTA अध्यक्षा तनुजा, तशीच बाकीचे तेंचे सगळे वांगडी PTA मेंबर्स, हांगातले नागरीक, आमचे WRDचे इंजिनियर्स जेंच्यांनी खूब हातभार लायलो हें काम घडोवन हाडपाक. तसोच आमचो कॉन्ट्रॅक्टर साहिल, ह्या सगळ्यांनी मेळोन आयज हांगा उपस्थित आसा. आमचे भुमिपूजन जे रिटेनिंग वॉलाचें दयानंद आर्य हायस्कुलाचें रिटेनिंग वॉल एंटायर स्ट्रेच जो आसा तेजे
कमेन्समेंट म्हणजे कामाची सुरवात करता तेच्या आयज पांयभरणीक लागून येयल्ले आसा आनी खूब बरें दिसता की जेन्ना सुरवातीक म्हाका हेजो सांगलें जे आमचे PTA मेंबरांनी सांगलें, आमच्या मॅनेजमेंटान सांगलें, प्रिंसिपलान हेडमास्टरान सांगलें की हांगा आमकां कशेय भशेन कंपाउंड रिटेनिंग वॉल जाय, कित्याक मेन जो कारण आसलो तें म्हणजे उदक वयर सरतालें आनी हांगासल्यान मानगी जी आसा ती मानगी वयर सरताली. हांगा भुरगे कितलेशे जाण खेळटाले, हांगा तुमी फाटल्यान पळयता आसतलो हांगा भुरगे खेळटा आनी भुरग्यांक खेळटा आसतना मानगी येयल्या कारणान भियात दिसताली फाल्यां कितें वायट घडणूक घडपाक शकता ही परिस्थिती आसली आनी उदकूय वयर सरतालें. सो ह्या दृश्टिकोनांतल्यान आमी चिंतलें की हें बेगाच्या बेगीन जावपाक जाय आनी तेच आमी जो हें आसा तो आमी WRDक आमचो जो हें प्रपोजल आसा तो WRDक घातलो. मॅनेजमेंटाक हांव धन्यवाद देव बरें करूंक म्हणून सोदता, कारण तेंच्यांनी जी NOC प्रोवायड केली त्या कारणाक लागून हें काम जावपाक पावलें. कित्याक NOC समज मेळना जाल्यार खंयचोच डिपार्टमेंट जी कामां आसा ती फुडें व्हरना. तेंच्यांनी NOC दिली म्हणून आयज खंय ना खंय हें कामाची जी पांयभरणी आसा ती सुरवात जाली आनी WRD डिपार्टमेंट जावं आमचो WRD मिनिस्टर आसूं जावं आमचे WRDचे सगळे इंजिनियर जावं CE आसूं, हे सगळ्यांनी बरे भशेन ह्या कामाक लागून हातभार लायलो आनी हें फुडें व्हरपाक लागून हातभार लायलो. खूब गव्हर्मेंट कामाक खूब वयर सकयल जाता पूण ते पासून आमी फाटीं फुडें पळयनासतना तें केलें. आमच्या स्टाफांनी कंटिन्युअसली फॉलोअप केलो, कित्याक एक काम करतले नाल्यार ताका खुबसो फॉलोअपाची खूब गरज आसा. हेंय फॉलोअप केलें आनी हें काम जें आयजच्या दिसाच्यान आमी चालीक लायिल्लें आसा आनी आमी तांकां कॉन्ट्रॅक्टराक आनी इंजिनियरांकूय सांगलां की जाता तितल्या बेगीन म्हटल्यार पावसाच्या पयलीं हें टोटल काम कंप्लीट करचें, जें करून हांगासले एंटायर जी प्रिमायसीस आसा ही सेक्युअर्ड प्रिमायसीस जातली, दयानंद आर्या हायस्कुलाची सेक्युअर्ड प्रिमायसीस जातली आनी येवपाक वचपाक हांगा खूब जो तुमी पळयता आसतले कोणी वयरसून उडी मारून येवंक शकता आनी कितें करूं शकता तें आमी सेफगार्ड करपाक शकतले. तशेंच बाकीचे हेच्या पयलूय आमी ह्या स्कुलाक लागून दयानंद आर्या स्कुलाक लागून खुबशे आमचो हातभार लागलेलो आसा, कित्याक हें म्हाजें तरी गांवचें स्कूल आनी ह्या गांवच्या स्कुलाक आमी काम करपाची ही जबाबदारी आसा. एक आयडल स्कूल म्हणून आमी निर्मीत करपाक जाय आनी लोकांकूय दाखोवंक जाय की गांवांनी असली बरी स्कुलां जावपाक शकता आनी बरे एड्युकेशन फेसिलिटी मेळोवपाक शकता. जे आतां मॅनेजमेंटानूय सांगलें की आमकां 100% जो रिजल्ट आसा तो प्रत्येक वर्सा लागता, असोच फुडें पासून असोच रिजल्ट लागचो आनी आमचो हातभार कितें लागता, कितेंय गोश्टीन हातभार लागो. आमी पळयलां की ह्या स्कुलाचें कितेंय डेव्हलपमेंटल वर्क आसा ह्या जोड पावलान आमी सगळें करून घेता. आमी खंयच फाटीं फुडें पळयना की हें काम खंय फाटीं उरपाक जाय म्हणून. जेन्ना जेन्ना आमकां मॅनेजमेंट PTA जावं हेडमास्टर आमकां कितेंय सांगता ते गोश्टीक आमी कशें जावपाचें आनी कशें करपाचें हेजेर हातभार लायता. आमी रिसंटली जेन्ना आमकां पासून एक रिक्वेस्ट येयल्ली की CSR एक्टिविटीचे थ्रू हांगा काम करपाक शकतले, हांगा स्टुडंटांक लागून आनी सायकल्स फेसिलिटी प्रोवायड करपाक शकतले, ते पासून आमी प्रपोजल घालून तेंकांय सांगलें की आमचे हे 2 स्कुलां आसा, एक दयानंद आर्या स्कूल आसा आनी दुसरें आजमानी स्कूल आसा. ह्या दोनूय स्कुलांक ती फेसिलिटी प्रोवायड करची, कित्याक आमकां रुरल स्कूल जी आसा ती बरे पैकी डेव्हलप करपाक जाय आनी ती बरे पैकी फुडें व्हरपाक जाय. कित्याक आमचे लोकल जे आसता लोकलांक दुसरे सिटीन वचपाची गरज पडपाक जायना, आमच्या हांगाच मेळचें. कित्याक फेसिलिटी जेन्ना मेळटली तेन्नाच भुरगे जे आसा ते आपणाचे पेरंट्स जे आसा ते भुरग्यांक हांगा ह्या स्कुलान घालतले आनी आतां ह्या स्कुलान खुबशे भुरगे येता आनी फुडें येवचे हीच आमकां दिसता. आनी हांव एकूच मागता आमच्या मॅनेजमेंटा कडेन की जें आमचें काम आसा हें फुडें पासून त्या रितीन करुया. तुमी तुमकां कितें वयर सकयल दिसता नाल्यार आमच्या WRD इंजिनियरांकूय तुमी सांगचें, जें करून हें एंटायर जो काम आसा तो बरो जावचो. हो टोटल जें काम रिटेनिंग वॉलाचें टोटल काम जें आसा तें 43.60 लॅक्साचें हें काम आसा आनी हे स्ट्रेच जो आसा तो 110 स्क्वेअर मिटराची जी लेंथ आसा ही लेंथ आमी घेतलेली आसा. तशीच हायट जी आसा ती 2 मिटर सुमार घेतलेली आसा. सो हें काम जें आसा तें बरे पैकी जावची हीच मागणी करता आनी फुडें पासून कितेंय गरज पडटा, आमची कितें गरज पडटा, आमी कितें करपाक शकता जाल्यार हे रितीन आमी दयानंद आर्या स्कुलाक आनी तेंच्या मॅनेजमेंटाक PTA मेंबराक हेडमास्टराक सदांच सहकार आनी सपोर्ट दिवपाक सदांच उपलब्ध आसतले. केन्नाय तेंच्यांनी उलो मारला हेच्या पयलू पासून उलो आमी आसात, फुडेंय आसतले आनी फुडें आमी काम करपाक जोरान सानंद्र मतदारसंघाचे प्रत्येक गांवांची जी कामां आसा जावं खंयचेय इन्स्टिट्यूटाची कामां आसा ही कामां आमची आसा आनी आमी ती जबाबदारी घेवन फुडें व्हरता. आतां बाकीची आमची खुबशी पायल्ड अप कामां आसा सानंद्र मतदारसंघात, तीय आतां आमी पांयभरणी सुरवात जातली आनी ती कामां फूल फ्लेज आमच्या ह्या वर्सा पासून फुडें वयतली. देव बरें करूं. थँक्यू. देव बरें करूं बाबा MLA बोरकार, तशेंच ZP मेंबर दापू मडकयकर. तुमी आमच्या स्कुलाचे डेव्हलपमेंट खातीर खुबशें आमकां सहकार्य केलें. हेज्या फुडें तुमचे कडल्यान सहकार्याची अपेक्षा बाळगून हांव म्हाजे 2 शब्द सोंपयतां आनी मागतां स्कुलाचे हेडमास्तर श्री माधव खारवी हांच्यांनी वोट ऑफ थँक्स करचें. ॲक्च्युली
आमी पयली आभार मानपाक जाय ह्या वाठाराच्या आमदाराचे. चिकाटी कितें आसता, कशें काम पूर्णत्वा कडेन व्हरप हें तेंचे कडल्यान शिकोवंक जाय अशें म्हाका दिसता. गेल्या 2-3 वर्सां ह्या कामा फाटल्यान लागल्यात. प्रत्येक जे पाठपुरावो करपाक जाय ते तेंचे कडल्यान जाल्ले आसा. ते खऱ्यानच अभिनंदनाक पात्र आसा. इस्कॉलाच्या वतीन, मॅनेजमेंटाच्या वतीन, पॅरंटाच्या वतीन, विद्यार्थ्याच्या वतीन आनी म्हाज्या शिक्षकाच्या वतीन हांव तांचे आभारी आसा. तशेंच हांगा उपस्थित आमच्या इस्कॉलाचे मॅनेजर, सेक्रेटरी आनी सगळे मेंबर्स हांचे हांव आभार मानता. उपस्थित सगळे शिक्षक वर्ग, शिक्षकेतर कर्मचारी आनी पालक, वेल विशर्स हांचे सगळ्यांचे हांव आयच्या दिसाक आभारी आसा आनी तेंचे धन्यवाद मानता.